हॅलो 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 गुड मॉर्निंग. आयज वेदर हें पळय आय वेदर मातशें माय आयज काडटा तो रोट म्हाजो आनी हांव आयज येयला अलॉटमेंटार. आयज म्हणलें मातशें विंटरा पळय हांवें ऑनियन्स घाल्लेले ते जाले काडी म्हणलें आयज. हें पळय पयलें हे थोडे आहाय थोडे थिंगा आहाय. आयज कितें करया ऑनियन काडटा ते आनी ती रेज बेड रेडी करता ती मशीन घालून अशें तें करया आमी. आनी हें वोत म्हाजें काडटा रोट आयज कळ्ळें. सो पळय आक्कोय ऑनियन्स फोंडोन मशीन घालून रेडी नॅक्स्ट रोवपाक. चडशीं टोमाटां कॉर्न बटाट म्हण तूं घाल्लें आनी कितें आहा मेथी भाजी आनीक आनी आहाय बिटरूट्स आहाय कॅरट्स आहाय क्युकंबर्स आहाय. ओके ह्या घालया करया रेडी करया. कॉमेस सिजन कॉमेस पयलें आसतलें आयज पळय बटाट पळय आनी कोणाचें आम नेबरींग अलॉटमेंटा वयलो. ओके आनी एक दाखयता तुमकां हांव. हें पळय हे सगळे फ्रेंच बीन आमचे सॉरी पीज. हें पळय आतां थिंगा आहाय हें पळय कॉर्न थोडे घाल्ले टोमाटो घाल्ले पळय हिंगा थोडे कॉर्न घाल्ले हे पळय आनी उरले घालपाचे. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. चल रेडी न्हू रेडी काड हे कांदे आमचे सगळे आनी सोमते काडया आनी फोंडया मातशें. ओके चिरपुट जावंक नाय थोडी उरलीशें जावपाचें. त्यान पळय येता तो हे आतां हांवें घाल्लेलें विंटराक केन्ना ऑक्टोबरान दिसता म्हाका. हय ऑक्टोबर ना सॉरी नोव्हेंबरान घाल्लेलें ऑक्टोबरान घाल्लेलें. हय आनीक आतां कितें ऑक्टोबर म्हणल्यार जालें पळय रेडी ते. ओके थोडे मातशें कोटचें आसताय कित्याक मातशें मॉयस्ट जाता बोर जाता मागीर अशें करून काडूंक पडटाय ते शफल घेवन काड. हें पळय ही हाय चुकोंक मरे हूंय काडपाचें सगलें हिंगा मागीर दुसरी रोवपाची. वीड पूण रगडा जाता. वीड हांवें आतां केन्ना काडलोलो एक वीक पयलो काडलोलो थंय रगडा वीड येता तो मातसो साफ करूंक जाय. वीड येता पळय तो तो रेडी जाला आमचो वीड थंय जालें सगलें काडून. आतां तेंगे दुसरे कडेन या हे थोडे ओके पळय थोडे आहाय आनी थोडे आतां थिंगा मुखार आहाय ते काडया. ते दाखयता तुमकां आतां. हे पळय हिंगाय घाल्लेले दोन हितून. सो हेवूय जाले बरें जाल्यार काडपाचें आतां सगलें कित्याक ते पळय बियांक वयताय पळय. सो अशें बियां बीन गेले म्हणटच आनी तेंकां आनी हेंच जायनाय ते तशें बियां वयताय पळय. पळय ते चडशे आतां पळय बियां गेले. आमी कितें कोत्ताय हांवें आतां थोडे कितें केलेलें आहाय 2-3 वर्सां पयलीं बियां सोडलेले आहाय. तेंचे बिंय कलेक्ट करून हांव ते आतां एवरी इयर घालता. पूण कितें जाता बिंय घाली न्हू लेट जाताय ते टायम घेताय मातसो.
सो मागीर हांव कितें करता, हांव ते बल्ब्स हाडटा, नाजाल्यार हांव ते बिंय घालता एक वर्साक, बल्ब्स कोत्ता धाकटे पॉट्स कशे ते, आनी मागीर ते घालता हांव. सो आतां हे काडया गुकोली आतां, कित्याक मागीर ह्यो दोनूय बॅडी म्हाका फोंडोन रेडी करूं जाय पळय हे भाशेन. सो ही पळय रेडी केलेली आहा, हितून आतां रोवपाचें चिंता हांव. हितून हे पावटी एस्पारागस घालपा. एस्पारागस हाडून दवरलेलो आहा हें म्हळ्यार घालूं जाय आसलेलो, बट टायमूय मेळोंक ना. सो बट घालतलो हांव हितून. सो आतां हें रेडी करपा दोनूय सारकी क्लीन एंड टायडी मेशीन घालून. आयज घालया बाराबर घाली मेशीन दोनूय हितून घालया आनी कशी काडया तांकां सोमतेच मेशीन घालून दोनूय रेडी करून दवरया. ओके. सो काडया आतां काडया. सोडल्यार येता ते चड येनाक तुका. थोडं कुसलं पळय. अशें येताय पळय रोखडे कितें येताय, कित्याक हांवें काल उदक घाल्लेलें मातशें, कित्याक हांव जाणालो आयज हांव काडटलो म्हणून तें. सो तशें करपाचें, नाजाल्यार कितें उदक घालना माती निबर आसता. एक फावट काडले आतां मातशें सुकोवन दवरपा जाय तांकां. घालाय तुमी कांदे विंटराक, आतां समराक घालपाचे, समराकूय येताय ते रेंजान बीन मेवताय. हाडाय बॅग आनी घालाय. कितें करूं जाय, कांय करूं नाका. घरा कडेन बॅकयार्डान बीन दुकार आहा, घालाय हाडाय आनी तर मेवतले. देंवय जाल्यार फ्रेश, कांय कॅमिकल ना कांय ना. कितें मारताय, कांय मारनाय पळय हिंगा. घालें पळय कितें पळय कितलें तें. करूं हे अलॉटमेंट पळय सगलें. हे पळय सगळ्यान रोयलें, ग्रेप्स बीन घाल्लेले आहाय पळय, ग्रेप्सां झाडां आहाय, ब्रॉड बीन्स आहाय पळय. सगलें कोत्तोलें आतां सगलें आसताय बिजी. आनी कोणा अलॉटमेंट सोडलो, हिंगाय कोणें सोडलो आमच्या आहा तो सायडीन. सो हे काडी न्हू आतां, हे काडया आतां. तें जालें काडून पळय जालें रेडी. हें मागीर फोंडपाचें आनी मेशीन घालपाचें. तेंवूय घालया आयज. अशें हें काडया आतां. ओके. पळय घट आसताय, निबर आहा माती पळय आतां. येवपा त्रास कोत्ताय मागीर. थोडे बाय येताय पळय झप करून.
सकाळीं फुडें येयलो हांव म्हणल्यार सकाळीं फुडें कॉमेर्स करुया मातशें. हय पळय जालें काडून सगळें एमटी. हे पळय हे कांदे पळय. ते मातशें सुकोवंक घालपाचें. टोट भरून हाय. सो कांदे जाले काडून. ती हांव आतां आमी फोंडपाचें. सो चलाय फोंडया आतां. तुमी फोंडाय म्हाजे बराबर. पळयता व्हिडियो पळयता तुमीय फोंडाय आनी हांवूय फोंडटा. ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड. चलो हांव फोंडटा आतां. फोंडले म्हणटकीर तुमकां दाखयता हांव फोंडोन. ओके चलाय तर. पळय ऑलमोस्ट जालें फोंडोन. आनी कोण येयलें तें येता किडी खावपाक. एवरी टायम पळय आतां घेवन वयता पळय हिंगा आसता तें. आतां म्हाका वकोताय कशें तेका. एवरी टायम फोंडटा तेन्ना येता तें. येता कितें जाणा तें फोंडलें म्हणटा आपणाक किडी मेवताय म्हणून. पळय आतां आमी खाता पळय. पळय सोदीत भोंवता. बेस्ट न्हू. कितलीं गरजेचीं तीं सगलीं जनावरां सायकल फॉलो करपाक. खाता वयता घेता वयता तें. फोंडोन जालें म्हाजें ऑलमोस्ट. पळय कांसार जालो. इजी न्हू अलॉटमेंट. कोणाक दिसता जाल्यार इजी बीन म्हणून बाबा बाय इजी न्हू आं. हार्डवर्क हा बट पे जाता केन्ना जेन्ना तुमकां ऑर्गेनीक मेवता. सारकें फ्रेश तुमी रोयलेलें. तुमी जाणाय हितून मिक्सचर बीन कांय ना म्हणून. कांय कॅमिकल्स नाय कांय नाय. फूल रॉ कळ्ळें तेन्ना गूड. आमकां जालें आतां कितलीं वर्सां अलॉटमेंट घेयल्यार 7 वर्सां जालीं. यूज टू जाला आतां. रुटीन कसो आतां. एवरी विकेंड येताय. हांव जालें एवरी डे येता कसो समराक काम जालें म्हणटच. मातशें घरा कडेन कितें काम आहा जाल्यार केलें येयलीं हिंगा. सो पळय कितें लागीं येता तें. कित्याक तें जाणा तें कोण कांय करपा ना म्हणून हिंगा. चोंच भरून दवरल्या. चोय चोयलें कितें लागीं आहा तें. चोय चल चल आनी फोंडोन दिता हांव तुका. चल गो. हा खाता हें पळय. पळयलें कितलें लागीं आहा दिश्टी पडटा तुमकां. पांया कडेन आहा तें सारकें. खाता पळय सुसेगाद. सावडे रावलो दिसता माल कित्याक. तोकली ती पळय तेजी दिसता म्हाका सावडेक रावलशें म्हणून. ना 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 वयता तें जालें तेजें. चल येयलें आहा तें फोंडटा आनी मागीर तुमकां मेशीन घालता तें दाखयता हांव. हें पळय जालें फोंडोन. एक ती उरल्या. आतां हेजेर मेशीन. सो मेशिना काडटा भायर राव. मेशीन आहा म्हणचें कितलें युजफूल जाणाय तुमी. चड युजफूल. लेट्स गेट द बीस्ट आवट. एक्चुली म्हाजो मिनी बिस्ट तो. तेज्या व्हडले बिस्ट आसा ते. सो हांवें धाकटो हाडला. आनी हांकां कळलां हांव येयलोलो आहा म्हणून. ही पळय पळय कशी येयल्या ती देरा कडेन. आतां न्हू बाबा तुमचो टायम जावंक ना अजून. टायम आहा तुमकां. पळय येवन रावल्याय ती. वता तांकां आतां रोखडें येयलो म्हणून मनीस. ओके सो काडया मिनी बिस्ट काडया भायर. ओके चलाय. पळय दिश्टी पडटाय तुमकां. तोन्ने आहाय पळय. एक प्लाम इतलो बोत्ता न्हू एवरी इयर. पळय आनी तुका सांगना हांव तुमकां इतलें स्वीट हेजे प्लाम न्हू. आमचे पळय कोण हाल्याय न्हू ती सांगतलो तुमकां चड स्वीट. ओके जालें म्हणटो दाखयता मागीर तुमकां. आनी तुमकां तर जाय न्हू तें प्लामू येवाय अलॉटमेंटार आमच्या. आनी व्हराय कितें जाय तितलें काडाय आनी व्हराय मागीर. ओके एप्पलूय जाताय. हे पळय एप्पल
पळय एपला मातशी कीड लागता आमचे पूण आमी कितें कोत्ताय पयले ट्राय कोत्ताय तांकां थोडे सर्वायव करपा तांकां सो थोडे जाताय सर्वायव थोडे जायनाय बट एप्पलूय बरें आहाय गोड आहाय एप्पल सो हय प्लम्स कोणा जाय जाल्यार येवाय आजून जावंक नाय व्हिडियो पळयाय मागीर जालें तेन्ना आनी तेन्ना मागीर येवाय आनी येवाय काडाय आनी व्हराय ओके रेडी म्हाजी मिनी बिस्ट पळोवपाक पळय हो आमचो मिनी बिस्ट ओके हितून सोमतें बारीक लेट्स गेट इट स्टार्टेड लेट्स गेट द मिनी बिस्ट म्हाका सिटीत ना पेट्रोल थोडें आहा म्हणून पेट्रोलाचेर नाही पेट्रोल आवाज येता नॉयजी मातसो आहा तो म्हाका न्हू एक उगडास येयलो फोंट म्हणल्यार म्हळ्यार शेअर कोत्तलो हांव सो जेन्ना आमी फर्स्ट अलॉटमेंट घेयलो न्हू तेन्ना आमी येयले आनी आमी सगळ्यांचे अलॉटमेंट अशें पळयलें आनी आमी चिंतलें ही सगळ्यांची माती अशी करून सॉफ्ट कित्याक आमी चिंतलें आं फोंडले म्हणटा जाता आसतलें म्हणून आमी कितें केलें शफल हाडलो आनी आमी स्टार्ट केलें फोंडपाक आनी आमची माती अशी जावपाक लागली पळय हातोर कशें म्हणून हेंची माती इतली हें कित्याक ना कित्याक आमकां खबर ना आसलेली मशीन घालताय बीन म्हणून मागीर एक दीस विकेंडाक येयलेले आमी आयज पासून उगडास आसा तो दीस हांव आनीक नाजी केन्ना उगडास कोत्ताय तूं जाणा काय म्हणून अशें जालेलें सो आमी येयली एक दीस विकेंडाक आनी आमी म्हणलें आम सायडीन आसलो तो नेबर पळय जाल्यार तो मशीन घालता पळय जाल्यार मशीन घालून पळय जाल्यार आमकां कळलें माती बरें म्हणलें अशी सॉफ्ट जाती पळय मागीर आनी कितें मागीर मिनी बिस्ट हाडलो आनी मागीर कॉमेस सो पयलीं फोंडपाचें मातशें पळय निबर आसता पूण हेज्या व्हडली मशीन मेवताय तुका आनी फोंडो नाका डायरेक्ट मशीन घालपाची ती मातशें एक्सपेन्सीव आसताय बट फोंडलें आनी मागीर हें मशीन घाल मागीर माती पळय काय सॉफ्ट बरी जाता सुडसुडीत सारकी आनी मागीर रोय पळयलें डिफरन्स पळय पेजाद न्हू सो मशीन जाय तुमकां कोण अलॉटमेंट आहा पळय तांकां फोंडोन कोन्न नाकाय मातशें आनी कितें जाता तूं एवरी इयर मशीन घालीन तुजो विडूय न्हू थोडो जाता मातसो कळ्ळें तुका न्हू लेस जायत रावता कित्याक आतां आमी पळयताय एवरी इयर मशीन घालताय तूं फस्ट 2 वर्सां तुका वीड इतलो त्रास कोत्ता सारको तुका कंट्रोल जायना इवन आतां हिंगा पळय हो सगळो वीड पळय कित्याक ही फुटपात हिंगा आमकां कांय कोन्नाय तूं हिंगा पळय थिंगा पळय आतां हिंगा चड येयना बट उरलेले कडेन येतलो कित्याक थिंगा कांय कोन्नाय सो ही जी माती आमी उखलताय न्हू बोगोर पोत्तून उखलताय तेंची मुंद मरत रावताय भितर सो वीड कंट्रोल जाता आनी हांव विडांक कितेंच घालना वीड किलर घालना कांय घालना हांव हिंगा हांव फकत डायरेक्ट हातीन काडटा वीड जालें कितें वखद मारना कांय मारना फुल्ली नॅचरल फुल्ली ऑर्गेनीक वीच इज गूड ओके सो हें जालें म्हाजें रेडी हें रेडी करून जावपा ना कित्याक म्हाजें मिनी बिस्टाचें पेट्रोल काबार सो म्हाका उगडास ना पेट्रोल हाडपाक सो
हेका मागीर करूंक पडटलें म्हाका. सो हें जालें आतां रेडी. हितून आतां चडशीं टमाटां नाजाल्यार आनी कितें वयतली कसली दुसरी भाजी कितें आहा ती पळोवपाची, ती घालपाची. आनी तितून म्हण तूं एस्पारागस गेलो तितून ती 2 उरलें, तिवूय रेडी करतलो हांव बाय एंड ऑफ द वीक. म्हणल्यार ना एंड ऑफ द वीक जालां, आयज लास्ट डे दिसता. सो हय फुडें 1-2-3 दिसांनी तें रेडी जातलें सगळें. सो आनी 1-2 विकांनी सामको क्लीन एंड टायडी मेवतलो अलॉटमेंट. ओके, तुमकां एक खबर सांगता हांव. हांवें आत्तां एक 5 मिनटां पयलीं सांगलेलें हांव पेट्रोल हाडपाक विसरलो म्हणून. पेट्रोल घरा कडेन आहा, कित्याक म्हाका दुसरी बॅड फोडोंक जाय आसलेली. बट गॅस वॉट. ओके, सो तेज्या पयलीं एक बारीकशें कितें सांगता हांव. आमकां अलॉटमेंट घेयल्यार हिंगा जाली कितली सांगलेलें 2018 गेलोलो आमी. ओके, आनी आमचे बाराबरूय आमच्यांनी पयले हिंगा जायत जाणां आसलेले. ओके, त्या टायमार आनी थोडीं कितें येताय एक वरोस कोत्ताय वयताय. ओके, फॉर एग्जाम्पल हो सायडीन आहा तो. ओके, हो बीन लास्ट इयर येयलेली ती, ह्या वर्सान नाय ती. कित्याक सगल्या कडेन जायना. थोड्यांक फॅमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसताय, थोड्यांचे काम येताय मोदें, थोड्यांक हार्ड लागता करपाक तें. सो इजी न्हू. ओके, बट हेका आनी एक वेय आहा कोण कोत्ताय जाल्यार. बट न्हू मातशें सुबेज पावंड आहाय जाल्यार जातलें तें. कळ्ळें तुका. सो बेजिकली कितें आहा, तुज्यान नो डीग मेथड करूंक जाता. सो तूं आख्खोय क्लीन कर. वीड मेम्ब्रेन म्हूण एक येता, आतां आमी कितें म्हणटाय आमच्या गोंयांत तालपत्रे कापूत, तशें करून वीड मेम्ब्रेन म्हूण येता, मातशी दाट घाल. ओके, आनीक तुका वूड हाडूंक पडटलें, लायक बेजिकली बॅट सिस्टम करपाक तुका जाय जाल्यार. सो बॅट सिस्टम हांव एक धाकटो विडियो घालतलो शॉर्ट, म्हाका एक 5 सेकंडां बीन आसतलो तो. कोण केलोलो आहा हिंग एक नो डीग मेथड. ओके, सो तो जे रेफरन्साक लागून सो कसो दिसता पळय तो नो डीग मेथड. चोय हो पळय हिंगा हो पळय हेका नो डीग मेथड म्हणटाय पळय. हें कंपोस्ट घाल्लो पळय तेणें ब्लॉक्सान आनी मागीर वूड चिप्स घाल्ले पळय. ओके, बट पावंड जाय पावंड. सो तसो करूं जाता. कोणाक बीन अलॉटमेंट घेवंक जावं, कोणाक दिसता अरे हार्ड मरे हें कोण फोंडटलो, अरे मेशीन घालूंक जाय, अरे हें कितें ना, इजी वे आहा तेका. बेजिकली तुज्यान फकत कंपोस्टान नो डीग मेथड हाडपाचें, वीड मेम्ब्रेन घालपाचें, ब्लॉक्स करपाचे. तुका जाय जाल्यार तुका जाव तो पॅटर्नाचो ब्लॉक्स कर, कंपोस्ट हाड, घाल कंपोस्ट त्या ब्लॉक्सांनी, आनी फुटपाथाक तुज्यान हाडूंक मल्च हाडूंक जाता. आतां जायत्या अलॉटमेंटांचेर आतां हिंगा बीन आमच्या अलॉटमेंटार हिंगा तुका कावन्सील वूड चिप्स घालताय फ्री. तुज्यान कोणाय व्हरोंक जाताय, इधर तुज्यान तो हाडूंक घालूंक जाता. ओके, ओ तुका जाव जाल्यार आहाय जाल्यार तूं विकता हाड. ओके, बट ऑप्शन आहाय जायते. सो फकत कितें जाता, तूं नो डीग मेथड करी जाल्यार तुका पयशे जाव. आनी तूं तर आतां आमचे भाशेन अशें फोंडोन कोत्तलो जाल्यार तुका तेका टायम जावो आनी हार्डवर्क जावो. सो हेका लागोन सॅल्यूट टू फार्मर्स. ओके, सो आमी म्हणटाय फार्मर्स ना, फार्मर्स कितले हार्डवर्क कोत्ताय न्हू. इवन इंडियेकूच न्हू, हिंगा लेगून हिंगा जायत फार्मर्स आहाय हार्डवर्क कोत्ताय. एक सिरीज रेकमेंड कोत्ता हांव, जेरेमी क्लार्कसन, तेजी सिरीज पळय तेजी, तो दाखयता फार्मींग. म्हाका रेकमेंड केलेली जोवेल आनी आलीन तुमी, आनी ती हांवें पळयली. तुका हांव सांगो बेस्ट सिरीज जेरेमी क्लार्कसन. ओके, सो ती पळय. बट ऑप्शन आहाय अलॉटमेंटाचे, टायम बरो वयता. विकेंडान तुमी भुरगीं बीन आहा जाल्यार ती इनवॉल्व जाता इतली न्हू. आतां नायरा बीन फूल इनवॉल्व आहा, फूल. ओके, हांव सांगो पावलोलो तुका हांव कित्याक पेट्रोल काबार जालेलें आनी म्हाज्या नेबर अलॉटमेंटाचेर आहा पळय. तो म्हणलो अरे कितें प्लॅन. हांवें म्हणल्यार असो असो आहा, म्हणल्यार पेट्रोल विसरलो. हय पेट्रोल हांवें म्हणल्यार आतां घार वयता मागीर येतलो. म्हाका म्हणलो घार वयता कितें वयता रे, पेट्रोल आहा आपणा कडेन, म्हणल्यार ऑयल आहा आपणा कडेन. नेबर आहा आमचो तो अलॉटमेंटा वयलो. पेट्रोल दिलें, फोंडलें दुसरें बॅड आनी रेडी. आतां मेशीन घालतलो हांव. सो बेजिकली तो हिंगा तोवूय आमच्या हाटल्यान येयलोलो तो हिंगा घेयलोलो तेणें अलॉटमेंट. आनीक हांव म्हणलो व्हर पेट्रोल दिलां, ऑयल दिलां, घालता आनी मारता म्हाजो मिनी बिस्ट चालू. सो हिंगा पळय पयलींचे आहाय न्हू आमच्या टायमार 7-8 वर्सां, ते चड फ्रेंडली जालेले आहाय चड. कित्याक ते आमकां एवरी डे इन डे आवट पळयताय हिंगा.
आनी तेवूय जाणें बाबा हिवूय सिरियस आहाय आनी आमी जाणें तेवूय सिरियस आहाय अलॉटमेंट घेवन. सो टायमपास म्हणजे हय येवन सोडटलो वयतलो करतलो तसलो मनीस न्हू म्हणून. सो आमी पळय ह्युमन्स न्हू, आमी फकत आमकां कितें कंट्रीज सेपरेट कोत्ताय, रिलीजन सेपरेट कोत्ताय. एंड ऑफ द डे कोण पळय मनीस भितरल्यान पळय बरो आसता, बरे काळजाचो, तो तुका खंयच्यान ना खंयच्यान हेल्प कोत्ताच. ओके, तुवें सांगो लेगून नाका तेका, तुवें फकत सांगपाचें अरे घे हांवें डायरेक्ट अशें घार वचूंक पडटलो आतां आनी हाडूंक पडटलो मागीर येतलो पावणा. कित्याक आमकां कितें डिफरंट कोत्ता फकत कंट्रीज. ओके, तो बेजिकली तो पोलंड. ओके, आनी आमी तूं जाणा इंडियन ब्रिटीश पोर्चुगीज घेवन पळय UK सेटल्ड. बारीकशें की मनीसपण केन्ना सोडूंक उपकारना. हेल्प जाता तितलो कराय. फायदो तुका तें जातलो जावपा ना तें आनी कित्याक चिंतोंक जाय आमी, तें चिंतोप उपकारना. करीत राव तूं, तें केन्ना केन्ना मेवतलें. वयर आहा न्हू पळोवपाक आमकां, तो पळयता सगलें. हें आमी सोदताय जायते फावटी. आतां तूं म्हणटलें वा शेंत कितें सांगता काय म्हणून, शेंत सांगना हांव, सांगता तें कितें तें आयकाय तुमी. ओके, आतां घालता मिनी बिस्ट. ओके, पेट्रोल मेवलें म्हाका, चल बाय बाय न्हू, पोत्तून आनी घालतलो. हें पळय जालें म्हाज्या 3 रेडी जालें. हें पळय तुमी आनी म्हणटलें आनी फोंड कोणा काडलें काय म्हणून, फोंड न्हू तें बॅड सिस्टम. अशें केलें म्हणटच न्हू मातशें वीड कंट्रोल करपाक बरो जाता तुका. तूं आक्कोय थोडें कोत्ताय, आक्कोय हांव तुमकां दाखयतलो हांव आख्खें कोण केलेलें आहाय तें. बट तें कितें जाण तूं, ते दीस भर हिंगा आसताय रिटायर्ड ते, नाजाल्यार ते सेल्फ एम्प्लॉयड. ओके, इट इज गूड फॉर देम न्हू. आमचे कडेन खंय जाता, आमी 8 to 5 जॉब करपी मनीस, टायम मेवता. सो तो हें. ओके, सो हें जालें म्हाजें. आतां नॅक्स्ट पळय कितें करपा तें. आनी एक तुमकां खबर सांग हांव, तुमी जाणाय त्या टायमार न्हू जे शेतकार आहाले पळय, ते शेतां कामां वयताले दादले मनीस, बायलोय वयताल्यो. ओके, बट थोड्यांची बायलो ज्यो घरा आहाय त्यो तेंकां जेवण करून हाडटाले जाणा तुमी. अशें हांवें आयकलेलें. ती खरी खबर आसतलीच न्हू. इफ तर आमचे पायच पाय सांगता जाल्यार बरोबर आसतलीच. ओके, सो आत्तां न्हू म्हाका नाझीचो फोन येयलो. नाझी सांगता म्हाका जाण काय खंय आपूण आनी बाय खंय अलॉटमेंटार येताय, कितें घेवन तुका, कितें घेवन येता म्हणल्यार आतां टायम जालो किल्लो 12 साडे 12 जालीं, जेवण आसतलें. म्हाका तो फील कसो येयलो लायक हांव त्या टायमार शेतकार कसो म्हणून. आनी ती म्हाजी बायल आनी म्हाजी भुरगीं म्हाका जेवण घेवन येताय म्हणून. बेस्ट न्हू. शी तो टायम कितें आहलो आसतलो. शेतकार कामाक वयताय, तीं शेतान वयताय, 12 सुमार तेजी बायल येता तेंकां जेवण घेवन. वाव, फील पेजाद फील आहलो आसतलो. सेम म्हाकाय कसो येता तो आतां. हांवूय शेतकार कसो न्हू आतां, अलॉटमेंटार शेतां काम करता म्हणल्यार. सो हय पळय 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 बीन्स रोयल्या पळय, ही पम्किन्स. पळय हे कॉर्न हे पळय घाल्ले पळय. ओके, सो जाय जाणा पळय रोजीस पळय हिंगा जायते सगले. तूं खंय खंय कोण UK सगल्याक आहाय अलॉटमेंट. आय एम नॉट गोईंग, आय कीप इट ओपन, आय लॉक इट. Oh, okay. Somebody left this on the beach, so we are going to plant it on the allotment. And my dad is working so hard, so we are giving him some samosas and some rissoles and some croquettes. सॉरी आं, कोण म्हाका उलोवपा लागलो तें गेटी लागून. सो हे पळय म्हाजी बायल आनी म्हाजें चेडूं म्हाका जेवण घेवन येयलें. हांव शेतकाराक जेवण घेवन येयलें. बेबो, यू ब्रॉट जेवण फॉर मी. हां, हाय कर मरे, हाय कर सगल्यांक. हां, हाय कर सगल्यांक. Hello. हय, आनी म्हाजी बायल
शेतकाराची बायली पण शेतकारात जेवण घेऊन येईल नको जेवण घेऊन येईल तू हार्ड वर्क करत नाही बेबू. होय हाड बघत तो We got samosa, croquette, and rice. विश्वास होय आज पार्टी माझी आणि पिवपाक गो ड्रिंक. पिवपाक हाडूंक ना पिवपाक किती हाडलं गो बेबू? We didn't bring anything. इलो उर्रा काय हाडपा न्हू मारपाक Mama, did we bring Drinks? Yeah? I brought soda for Dada. Oh, you didn't bring anything for me. हे पय ते रोकडे आपणाक Yeah. टेबल सेट केलेले ह्या जेवणाक हे पय Can you आणि हे टिफिन ओपन झाले हे पय हे क्रॉकेट घे का समोसास क्रॉकेट क्रॉकेट रिसॉयस आणि सामोसा आणि चहा. पोरे आणि चाव आईस टी पोरे तो फील येता तू शेतकार कसा आणि तू आता आता जेवणा ब्रेक कसो पडलो How do तुका we drink it? Do we have to drink from there? Yeah, like that. Okay. ओके This is not Sora. आता मातशें I खाता brought Sora for that. कासार जाल न्हू चड फोडले थिंगा This is soda for Dada. मेशीन घालले न्हू अशें खाता एक्स्ट्रा एनर्जी घेता मागीर सांगता कितें आनी कितें कोत्तें कांय कोन्न जाल्यार मागीर गारो वयतलो ओके मेवता हातान मेवता तुमकां Play. Okay, come on. Rock, paper. You do. ना अशें कोत्ता ना हांव. Paper, scissors, shoot. Rock, scissors, rock. No, that means you don't cut anybody if you scissors also. Okay. Rock, Paper, scissors, shoot. shoe. Cut, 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 cut. Cut, cut, cut. No, Mom, Dada got you. Okay, come on. Rock, Come on. paper, scissors, shoot. Is anybody to play? Rock, Paper, scissors, shoot. Da. rock, paper, scissors, shoot. Ah, bravo, असेल मरे. Mama, Take. rock, paper, scissors, shoot. Yes, Rock, take. paper, scissors, shoot. Is it good? Finish. Is it tasty? Finish. क्या सोडलेकार फॉट दिसत. केसा पळयना काय माझे अंकल का अंकल. बेस्ट काम जालें अशें केन्नाय घेवन येवची गो बेबो तूं यो केन्नाय Look at this cool trick. Can pop up. आयच्या दिसाचें जालें मातशें कितें आसलें तें करपाचें आतां फायनली कोंब्यांक मातशी भायर काडटा आनीक तांतें काडटा जेवण रिफील करता तेंचें आनी मागीर आमी या घरा ओके सो दाखयता तुमकां चय जाणाय आतां भायर सरपा जाय म्हणून पयली ती आपणा जाणाय हो कोता ही बोरी भितर आता
दिसाक 5 तांतयां, 5 कोंबयो, 5 तांतयां. ओके, मातशें साफ करपाचें. मागीर तेंचें पळय जेवण रिफील करपाचें. जालें मागीर. साफ करुया. ही रिफील करपा तेंची रिफील करता. ती कित्या येयलें ती जाणाय तुमी? पळय ती आतां येयलें, तांकां ट्रीट आसता. जेन्ना हांव येयलो तेन्ना तांकां ट्रीट मेवता, मिक्स्ड कॉर्न. ओके, सो ती जाणां आतां हांव तें घालता म्हणून ताका लागून पळयलें सगलीं पळय. आनी ती जाणां ही आं वोकोताय खंयची ट्रीट आनी कितें पळय ती जाणां हें आमचें सदांच जेवण म्हणून. सो इंट्रस्ट ना तांकां पळय आतां, कित्याक खाताय न्हू ती. चोय पळय वयतले भायर आतां, जाणां कळ्ळें तांकां आतां आजून ट्रीट येवंक म्हणून. जेन्ना ते दोबे आतां लायतलो न्हू, हो तो दोबो आहा तो थिंगा, तितून ट्रीट आहा तेंची, ती जाणाय. तेन्ना ती धांवोन येताय मागीर हूंय हाय थिंगसान. तुमकां दाखयता हांव आं मागीर. पळय आं ट्रीट तेंची सगळीं पळय हिंगा हाय व्हरपिताय पळय आं. हें जेवण आहालें पळय, खावपा नाय ती जाणाय तेंचो टायम जालो म्हणून आतां हे ट्रिटीचो. बेसिकली तेंकां अशें धाकटें धाकटें केलें. ती खाताय मागीर ती. पयली जालें, चल्ला तो हांगारा मेवचें बेग्यानूच. रोकडो आनी एक कोत्ता मागीर कुडकीत आहा तें. बाय बाय. शी गरम जाता चलीट सारकी ती वेदर आहा हो सारको माय नाका जाता पूण बरो. ओके चल चल बाय बाय.